माझे नाव प्रसाद हरमलकर। आम्ही येयल्या दिवाडे गांवांत साकून। दिवाडे आमचें ल्हानशें जुंय। हांव आनी आमचो दोग-तीग जाण येयल्या, रॉकी एक आसा। सो आमी सगळ्यान पयलीं आयज जे लोक सगळे पळय ठाम धरून आसा तांकां सगळ्यांक परबी दिता। तुमी अशेंच ठाम धरून रावा आनी ह्या सरकाराची मान बागोवपाचें काम तुमीच करपाक जाय। आमी येता हांगासर, आमी तुमकां हेल्प दितले, आमी आसात तुमच्या बरोबर, ना अशें न्हू। पूण जेन्ना लोक एकठांय जाता, जेन्ना लोक बरोबर रावता, आतां कितें जालां फिदोलान आनी रामान सांगलां ते प्रमाणे हे पळय मंत्री तुमी एकठांय करून दिले, वेचून हाडलेले तांकां म्हाका दिसता इलेक्शनाच्या टायमार फ्रेंडां मदीं हांगासर झगड्यो चड जाता। कित्याक असले ह्या नालायकांक इलेक्ट करून हाडपाक। आनी ह्या नालायकांक तुमी जेन्ना इलेक्ट करून हाडटा पळय तेन्ना आयज एकलोय नालायक हांगासर दिसती पडना। जेन्ना लोक हांगा रस्त्यार येयल्या, लोक हांगा बोबो मारता पळय तेन्ना कोणूच येना। तुमी इलेक्ट करून दिता सगळ्या मंत्र्यांक आनी ते मागीर आपल्या बंगल्यांनी बसून मजा मारता आनी लोकांक हाडटा रस्त्यार। आज ह्या लोकांनी कोणेच पंचायतीन कोणेच रिक्वेस्ट करूंक ना हो प्रोजेक्टाचो, जावं उदक कमी पडटा, उदक केलां तुमी कोणेच रिक्वेस्ट करूंक ना। जाल्यार हे कोणाच्या गरजेक लागून तुमी करता? म्हाज्या जाल्यार हिशोबान दिसता की ही हांगासर तुमचें उदीक, गांवचें उदीक हाडप आनी व्हरोन व्हडल्या व्हडल्या प्रोजेक्टांक ते हें करप। म्हाका दिसता कोणें सांगलां ते प्रमाणे हांगासर पायपां ऑलरेडी ले केली खंय। अरे लोकांचें तुमी उदीक व्हरता, लोकांक सांगा तरी बाबा तुमी कितें खंय व्हरता, कितें करता, तुमकां कितलें उदक मेळटलें। बापायचो फात हो हांगासर काडटा आनी तुमी व्हरता पळय तें, हें सारकें न्हू। आनी लोकांक सगळें तथ्य आसा कितें पळय तें सगळें सांगलां। लोकांनी आतां 4-5 दीस जाले आमचे गांवचे भाव सगळे झगडटात, हांगा थांब धरून बसलेले आसात। म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आसा तुमकां आनी हे शेजारच्या गांवांक, गांवच्या लोकांकूय एक आसा, बाबा आयज कितें करतले, तुमच्या भितर सगळे एकवट आसा तो पळयतले आनी हे मंत्र्यांची एक मेन इंटेंशन तेंचें आसता तुमच्या भितर कशी फूट घालपाक। येतले तुमच्या भितर, हांगा तुमकां डोनेशन दिता, हांगा थंय डिशन, थंयच्या सायडीक रावा, थंयच्या पांयां पडटा तुमचे कडेन, सगळे जाण एकठांय रावा, सगळे गांव एकठांय करा, जाल्यारूच त्या सरकाराची मान बागवतली। जे दिसा तुमी फुट्टा ते दिसा तेंची जैत जातले। त्या खातीर मागता सगळ्या गांवांनी, हे सगळे 3-4 पंचायती आसा सगळ्या लोकांक उलो मारता, हांगासर ह्या तुमच्या भावां बरोबर भाव भयणी आम्हाला दुःख लागता। आयज शिवरात्रेची बायबली भयणी आमच्यो आसा पळय त्यो हांगासर घरांची हें सोडून हांगासर येवन बसलेलीं आसात। सगळे भाव बाबडे शिवरात्रेक मागताय आयज ह्या शिवरात्रेच्या दिसा हे जे लोक जाल्यार ह्या शंकराक महादेवाक सांगता, मागणें करता, हेंचे हे मंत्री कोण आसा, मिनिस्टर ऑफ CM कोण आसा, WRD कोण आसा, त्यांच्या मनान घाला साहेबा की हांगासर लोकांक हे नाका, हे तुम्ही करू नाका। आनी एगेन निमाणे कडेन हांव फक्त एकूच विनंती करता सगळ्या गांवच्या लोकां कडेन, तुमी एकवट मातसो थांब धरा प्लीज। एकवट नासतना कांयच जावचें ना। आमी तुमच्या बरोबर आसा, आमी खंयसर उलो मारल्यार येतलेच ना। रामान एक दीस सांगलें यार आमी येता, आमी हांगासर जाय जाल्यार त्या रामान सांगलेल्या भाशेन आख्खो गोंय एकठांय करून हाडूंक जाय जाल्यार हाडुया हांगासर, पूण तुमचो एकवट हांगासर मातसो फोडूंक लावनाका। हे मंत्री सगळे धांवन येतले, धांवडोन घाला हांगासरले। आनी हे तुमी म्हणटा पळय ते कमळ म्हणून केलां पळय, हे कमळान जाल्यार आख्खे गांवची न्हू आख्खे देशाची विटंबना करून सोडलेली आसा। मागता तुमचे कडेन दुसरे फावट हांगा फुड्यान येयल्यार धांवडोन घालतले तुमी, तुमच्या घरांनी येयल्यार ना रे बाबा पुता करी जाल्यार धांवडोन घालतले, जाल्यारूच ते बूथ शिकतले। देव बरें करूं। एक म्हाका मातशें उलोवपाक जाय, एक सांगाय म्हाका कोमोड जातूय